राज्यात आता चडशा वाठारांनी रानवटी जनावरांचो आकांत पातळला। फातर्प्या माड्डेमळात थळाव्यांक वाघ दिश्टी पडिल्ल्यान लोकांमदी भय निर्माण जाला। रातचे लोक भोंवतात, लोकांक फाफशिल्ले जाल्यार जबाबदार कोण? रान खात्यान दखल घेवन गावात पिंजरो बसोवचो, थळाव्यांनी सरकाराक गाराणे घातला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। माड्डेमळ फातर्पा हांगा जो दिलखुश देसाय म्हणटगे घरा मुखार वाघ दिश्ट पडलो आनी हो वाघ राती दिश्ट पडलो जेन्ना तिजी भुरगीं रातची 12 सुमार जेन्ना दार बंद करताले त्या टायमार ताका वाघ दिश्ट पडलो आनीक दिश्ट पडटच एक रोखडेच ताणें व्हिडिओ शूट करपा जाय म्हणून मोबायल काडलो पूण ताका तो मेळना। वाघ भिलो आनीक तो रोडाच्या ते सायडीच्यान आसा त्या वाटेन गेलो। म्हणजे हांगा खंय तरी ह्या वाघाचो बंदोबस्त करचो म्हणून दिलखुश देसाय जो आसा हेणी म्हागले कडेन आसा, कित्याक हो जो वाठार आसा हो देवळाचो वाठार आसा, दुसरो तो रोड आसा हो ONGC गेले कडेन आसा आनी आतां श्रावण म्हयनो जाल्ले कारणान येरादारी खूब जाता आनी त्याच बरोबर थंयच्यान इस्कॉलाची जी भुरगीं आसात हीं येतात म्हणटरे हांगा खंय तरी कोणाकय वायट कितें जावपा नाका, त्रास जावपा नाका आनी लोक श्रावणा येता देवळांनी, ह्या देवळां बरे भशेन येवचे, इस्कॉलाच्या भुरगीं आसा ती बरे भशेन वचची म्हण ताणें म्हागले कडेन आसा आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेजेर बेगीच्या बेगीन बंदोबस्त करचो। जें बाळ्ळी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा हेणी बेगीच्या बेगीन बंदोबस्त करचो म्हण ताणें म्हागले कडेन आसा। रमेश बाब जालें कितें राती 12 सुमार म्हजी चली गलकनीची दार बंद करपा म्हणून गेल्ली अरावंड 12 सो तेणी तो वाघ सारको रस्त्यार आमच्या घरा कडेन रस्त्यार डिस्टन्स सायडीक 5 मिटर आसा। गलकनी दार तेंकां बंद करपाक वाघ तेणी मोबायल काडलो फोटो घेतलो म्हणून फोटो काडचे पयलीं तो गेलो। मागीर सकाळी जेन्ना आमी CCTV पळयली जाल्यार हो वाघ हा तो सारको रस्त्यार ज्या रस्त्याचेर इस्कॉलाची सकाळी भुरगीं वता भरपूर आनी रहदारी बी खूब जाला, ONGC शॉर्टकट पडटा तेजे खातीर लोक बी खूब वता त्या रस्त्यार आनी तो जेन्ना गेला CCTV कॅमेराचेर कळ्ळें की 2 मोटरसायकलवाले गेला थंय विदीन 2 मिनटां फाटीं हें आसा। सारके रेजिडेन्शियल एरिया भितर रावता आनी त्याच बरोबर लोकय वता, इस्कॉला भुरगे येतात सकाळचे वता आनी सारको मदीं आख्या 2 गांवांच्या मदीं आहा तो सारको। म्हणजे कोणाकय कांय करपा नाका म्हणून तूं प्रिकॉशन पयलीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करून धरचो म्हणलें। जेन्ना आतां थंय एक वाघ येयलो म्हणून कळ्ळो, आतां तेगेले CCTVचेर कळ्ळी न्हू आतां वाघ येयलो म्हणून, तेन्ना इमिडिएटली थंय एक्शन जावपा जाय। थंय आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कॅमेरा बसयतलो आनी तेजे नंतर फुडली कारवाय करतलो अशें जायना। सद्याक पांजरो हाडून बसोवपाची गरज आसली आनी आतां जे पळय कितें आसा हो जो वाठार आसा तो देवळांचो वाठार आनी श्रावण म्हयनो आसल्यान लोक येरादारी देवळांनी चालू आसा तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट त्वरीत एक्शन घेवपाक जाय आसलें। हे तुगेले कॅमेरा बसोवपाचो हो टायम काडपाचो हे वेळ काडून धोरण करपाक जायनासलें। जेन्ना दिलखुश देसायन तेणें आपल्यान सांगलें बाबा आपल्या कॅमेराक थंय वाघ येयल्लो दिसलो, कॅमेरा कैद जाल्लो आसा, तेन्ना इमिडिएटली थंय पिंजरो हाडून बसोवपाची गरज आसली। हें फक्त डिले धोरण जालां आतां आनी सरकारान हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक हें व्हेरी डेंजरस आसा। आतां इस्कॉला भुरगीं येता त्या वटेन आनी जायती येरादारी वयता त्या वटेन। हय, भरपूर लोक वयता आनी देवळांनी लोक वयता तेवडच्यान आनी दुसरी म्हणल्यार भुरगीं पळय आहा न्हू, आतां इस्कॉलाची भुरगीं त्याच वाटेन तेवडच्यान वयतात तेन्ना हें सामकें एक भयानक हें जाल्लें आसा आनी तेगेल्या कॅमेराचेर सगळें सरळ दाखयता तेन्ना पांजरो हाडून बेगोबेग तेका धरचो अशी आमची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।